सो हॅलो गायज सगळी कशी आहे कित कोताली बरें आहाय ना तुमी आनी आयज ना तुमकां एक रेसिपी दाखयता एग सँडवीच कोता ओके आनी तेंचे इंग्रेडियंट्स दाखय तुमकां हेचे दाखयता इट्स एग्स घेयले आनी आतां हांव न्हू ही एग्स न्हू वायट आनी भितो बोर्ड आहा तो येल्लो तो सेपरेट कोता ओके हेचो हे वायट सेपरेट केला आनी हेचो वो सेपरेट केला न्हू हांव ते हितून घालता हें कोता स्मॅश कोता सो एशें कोन्न हें कोता ओके चोय हांव एशें कोन्न हें केला हितून घाल लो आहा तो हें कोला घोडयला आनी आतां हेचो एग हें वायट घाता तेंय बीन तेशें स्मॅश कोता हेचो एशें कोन्न स्मॅश कोता तीय बीन सारकी हेचो येल्लो आनी वायट हांवें सारकें स्मॅश कोला आनी हेचो एशें कोन्न केला फायन ते चाळणीचे स्ट्रेनराचेर जाता सारकें एशें कोन्न हें कोरपाचें आनी मागीर तेंचो एशें कोन्न बारीक जाला ओके आनी आतां न्हू तितू हांव हें घाता कितें म्हणटाय तें पेपर घाता पेपर घाता आनी सॉल्ट घाता तांती बॉयल केलो ती हांव तुमकां कितू जाय ती घालपाची तांती आनी हेचो पेपर घायला आनी थोडी शुगर घाता ओके आनी एशें कोन्न मिक्स कोता हेचोय घाता मेयोनीज घाता ओके मिक्स कोत्ता चोय हांव पयलें न्हू एशें कोन्न मेयोनीज लायता ओके लायता एशें कोन्न हेचोय हांव एशें कोन्न घाता हेचो एशें कोन्न लायला आनी एशें कोन्न क्लोज कोता ओके आनी सायड वेज कट कोता हांव एशें कोन्न चोय हांव हेचो हांव एग सँडवीच रेडी ओके एशें कोन्न करपाच्यो ओके पयलीं तांती बी बॉयल करपाची चोय एशें कोन्न बरी सॉफ्ट जाता आनी एशें कोन्न ओके एशें कोन्न करपाचें हांव तेचोय हांव एशें कोन्न कोराय एग सँडवीच आनी ट्राय कोराय मुगेली रेसिपी एग बी बॉयल करून स्मॅश करपाचें बरें बारीक ते स्ट्रेनराचेर हें जाता सारकें ओके ते भाशेन कोराय टील देन बाय टेक केअर ओके